आज पंडित दीनदयाल उपाध्यायजी जेंची आज जयंती आसा आनी ह्याच्या निमित्तान आज हांगा हाजीर आसा आमचे honourable minister for culture Shri Ramesh Naik sir, तशेंच आमचे अध्यक्ष हरीश नायक जे फोंडा एजी मंडळाचे अध्यक्ष आसा, तशेंच आमचे अपूर्व जे सेक्रेटरी जनरल सेक्रेटरी आसा जे सावथ गोवा बीजेपीचे, बाकी सगळे आमचे जनरल सेक्रेटरी दीपक देसाय, आमचे सोनल बोरकर, मागीर किशोर नायक आदले नगराध्यक्ष आसा, तशेंच शौनक बोरकर, तशेंच विद्या पुनाळेकर आमचे कावन्सिलर, सेजल नायक आनी साजिदा आमचे पंच मेंबर हांगा जमिल्ले भावानूच म्हणया. आज पंडित दीनदयाल उपाध्यायची आज जयंती आनी तांचो जल्म 1916 मथुरा डिस्ट्रिक्ट त्या एक गांवांत जाल्लो आनी ते गरीब फॅमिलीचे आशिल्ले. 8 वर्साचे आसतना ते तेजे आवय बापूय एक्सपायर जाले. ते नंतर तेजे मामा तांकां व्हड केलो. शिक्षण तेणें राजस्थान पिलानी हांगा तेणें शिक्षण घेतलें, स्कुलींग थंय केलें. तेजे नंतर BA तेणें कानपुराक केलें आनी BA केल्या नंतर परिस्थिती तेंची तितली म्हणजे इकॉनॉमिकली ते म्हणजे फायनान्शियली तितले हें नाशिल्लें, सावंड नाशिल्लें, म्हणून थंय तेंच्या फुडें तांकां ते एक पॉलिटिक्सान बसले. थंय थंय मागीर तेंचे ते भारतीय जनसंघ आसा, भारतीय जनसंघाचे ते फावंडर जाले. ते नंतर तांकां शिकता आसतना आमचे हेडगेवार जे हेडगेवार जे हे सर आसा तेंची तेजे याद जाले, तेंची फ्रेंडशीप जाली. ते नंतर भारतीय जनसंघ आतां तुमी पळयता भारतीय जनता पार्टी हेजे फावंडेशन घातलेलें. आनी तेजे नंतर आमी पळयता जो प्रोग्रेस जो भारतीय जनता पार्टीचो आनी आनी देशाचो जो आज विकास ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर मोदीजी हांच्या स्वरुपान आज जाता. आनी आमी पळयला आज मेन जालें की 22 तारखेर जे GST जे GSTचे जे इम्प्लिमेंटेशन जालें हातूंत म्हाका दिसता लोकांक जे मेडिकल इन्शुरन्स आसा, लायफ इन्शुरन्स सारके हे जे पॉलिसीज आसा, हेल्थ इन्शुरन्स, मेडिकल इन्शुरन्स आसा, ते 0% आमकां टॅक्स ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान लायले. लायफ सेवींग ड्रग्स आसा ते सुद्दां 0% जाले. मागीर आतां दोनूय टॅक्स जाले 0%, 5% आनी 18%. जी ही जी डेली एसेन्शियल जे आसा आमचें, जे आमी घरांत तेल हाडटा, दूद, मिल्क, हे 5%चेर हाडले. बाकीचे तुमी थोडे गाडयो लोक घेता, गाडयो सुद्दां आतां लोकांक एक्सेसेबल जाले. म्हणजे आतां सेल्स वाडटलो आनी सेल्स वाडल्या कारणान आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चराचो पयसो आमकां मेळपाक जाय तो आतां आमकां खूब मेळटलो आनी आमकां आमचो देश फुडें वचपाक खूब आमकां मदत जातली. सो हें विजन जे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचें आसा आनी हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत हे दोनूय मेळून जे हांगा आमकां प्रोग्रेस आमी पळयता गोंयांत कितले इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हांगा आयले आनी तेजे ऑनरेबल आमचे चीफ मिनिस्टर तेजे ऑलवेज हें करता, सपोर्ट करता आनी तेजे फॉलोअप घेता. तशें आमचे हांगा फोंड्या honourable minister Shri Ramesh Naik sir हे फोंड्या खातीर आतां आमकां खूब प्रोजेक्ट्स हेजें उद्घाटन जातलें, फावंडेशन जातलें. सो तेंचे हांगा खूब फॉलोअप आसा आनी म्हाका दिसता अशेंच आमी एकठांय रावपाचें आनी देशाच्या लोकांक सुद्दां ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हेंचे फाटीं राव बळकट करपाचें आहात आमी. आनी अमृतकाल जे म्हणटा 2040 ते आमी फुडें अवश्य आमचें अमृतकाल हांगा जातलें आनी हांगा बरें देशान बरी उन्नती जातली इतलें सांगता. आनी आज जयंतीच्या निमित्तान हांगा आमी सगळें आयल्या तुमकां फुलां घालपाक, सो तुमचें हांव धन्यवाद मानता.